हा पाऊले चालती पंढरीची वाट। आज आमकां सकाळची 8व्या दिसा नाश्ता या माऊलींनी दवरले कडेन आसा आपल्या घरा कडेन आनी पळोवपाक इतलें बरें दिसता। ताणें सुंदर कश्टांनी ही टोमॅटोची शेती हांगासर लायिल्ले कडेन आसा। ह्यो आसा तांच्यो घरकान्न अनुसुया आनी बाबा यशवंत माऊली दोतोरांचे सामके लागींचे त्यो आनी तेका लागून आज हे तांच्या घराक आमी हो नाश्ताचो ताणें आमकां ह्या वारी खातीर दवरले कडेन आसा। हो तांगेलो लोअर केजीक शिकपी बाबू आदित्य उर्फ धनराज। सामकें बरें दिसता हांगासर। पाऊले चालती पंढरीची वाट, पाऊले चालती पंढरीची वाट। दोळे सामके तृप्त जातात। आतां टोमॅटो फुल्ल्यांक आनी कांय जाणांक ते जाल्यांक टोमॅटो त्या भायर ऊस लायला, मोको लायला बाबान। तांच्या कश्टाक ह्या माऊली कडेन हांव मागतां अंदू तांकां भरघोस पीकय येवनी आनी बऱ्यांतली बरी तांकां बाजार फावो जावन बरी किंमत तांगेल्या ह्या कश्टांचे पयशे भरूनी अशें त्या माऊली कडेन मागतां। पाऊले चालती पंढरीची वाट, पाऊले चालती पंढरीची वाट। वारीचो 8वो दीस आनी हो आशिल्ली सायड वारी। हो पळय आदित्य तशा स्कुला वचपाची तयारी करता। हें तांचें शेत आनी मुखार आमी पळयतात ताणें लायिल्लो सुंदर असो मोक्याचो प्लॉट। सुंदर मोक्याचें शेत चिकोडी रस्त्याचेर आमकां पळोवपाक मेळटा। तांच्या ह्या सगळ्या कश्टांक विठू माऊलीन भरघोस पीक दिवन तांकां योग्य अशी बाजार भावूय मेळूं अशी आमी प्रार्थना करतात। पाऊले चालती पंढरीची वाट। आदित